म्हणजे ब्रिजा कडले जे काम चालू आसा त्याच्या खातीर आम्ही प्रयत्न खूप केला. आमदारान जाल्यार ते रात दीस एक केले. लोकांनी टिका पासून केली बाबा फटयता म्हणून लोकांक ब्रिज काय जावपा ना. आणि एक बरें दिसता बा आम्ही एक चेअरपर्सन आमच्या नशिबान हे पळोवंक मेळ्ळें. हांव पयलीं सांगला आमच्याच नशिबान आसलेलें दाजी आमदार जावचो आनी हांव चेअरपर्सन जावचो आनी ही कामां सुरू जावची अशी देवा दामोदरानूच चिंतलें आसलें म्हणून ही कामां आतां सुरू जाल्लेली आसा. बरी कामां आसा आमच्या वास्कोन आमच्या वॉर्डात. तशी तुमकां स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स सांगला, रोड सांगला, सिवरेज सांगल्या ही आमी काही चिंतोंक ना जातली म्हणून. पूण आतां खंय चालू जाल्या येणाऱ्या 1.5 वर्सां भितर तुमकां प्रत्येक वास्को शहरात तुका कितें ना कितें दिसतलें. नाल तर आमी फोडटात तो पयलींचो डायलॉग हांवें परत मारना. पूण आतां कित्याक अख्खें काम इतलें चालू आसा कित्याक आमच्या कॉन्ट्रॅक्टराक पळय आमकां कळना बाबा ते केन्ना सांगूं ताका. रिपोर्टर बसून बेजारता तुमी डेली येवन नाल फोडटा. आमकांय बातम्यो धाडूंक मेळना. कशी बातम्यो धाडूं कितें म्हूण धाडूं. आमकांय दिसता बा तुमकांय खंय त्रास जाता म्हणून बातम्या कित्याक तुमी ओवरऑल वाचपाक पळयता आनी आमचो आमदार इतलें काम करता तुमकांय खंय दिसता बा आनी मातशें 10 दीस रावचे दाजीन बेगीन नाल फोडचे न्हू. लोकांक मातशें जळटा जळप म्हणजे बरें आयज दामोदराचो सोमार आनी बरें कार्य आमी सुरू केलां. येणाऱ्या काळात तुमकां वास्को हे जेन्ना तुमी आयुश्यान पळोवंक नासले वास्को ते वास्को तुमकां दिसतले. आनी असो आमदार हांवें जाल्यार 25 वर्सां 30 वर्सां आमी आसा पार्टी वांगडा बीजेपी वांगडा. पूण तुज्या सारको आमदार आमी पळोवंक ना आनी फुडें आमी तुकाच म्हणून पळयतले. तुवें अशें काम केलें आनी म्हाका दिसना तुका लोकांनी थोड्यांनी सांगलां तुवें अनअपोज येवपाक जाय. फॉर्म जेन्ना भरता तेन्ना बाबा चिंतपाक जाय आपूण कित्याक फॉर्म भरता कित्याक करपाक भरता म्हणून. जेन्ना ही सगळीच कामां जाल्यार तूं आनी कित्याक भरता हो क्वेश्चन हांवें सांगपाचो न्हू हो रिपोर्टरान सांगपाचो. सगळीच कामां जाल्यार तू कित्याक भरता हे तुमी नेक्स्ट कोणाक जे बायट घेता तेन्ना तुमी सांगचे.